जेजू क्रिस्ता उंड्यारू पल्लीपोणाच्या नमो नमो सोडगुंधरा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्यारू पल्लीपोणाच्या नमो नमो सोडगुंधरा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. सर्गीसो देव तूं आमकां मेळो रावला देवपोण लिपोण तुवें उंड्याचें रूप घेतलां उंड्या वयल्यार येवन तूं आमचें खाण साता आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्यारू पल्लीपोणाच्या नमो नमो सोडगुंधरा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. जिणेची सूत तुका सांगूंक आयला तुजे तो मुसबो आशेवन हांगा रावला ये जेजू ये आमकां मेळो तूं ये तुजे कृपेचें देण्या भंडार घेवन ये. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्यारू पल्लीपोणाच्या नमो नमो सोडगुंधरा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. लागीं सरता सोम्या साता तुजी गोडसाण तुजे संगी रावून विसारता जिणे गोडसाण संतोश जाता आमी घेवन तुजें दर्शन साक्षी तुका आमी तुज्या पवित्र स्पर्शन. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्यारू पल्लीपोणाच्या नमो नमो सोडगुंधरा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्यारू पल्लीपोणाच्या नमो नमो सोडगुंधरा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. Praise the Lord. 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 एरगान जेजू. अर्गां जेजू. होगलाप जेजू. होगळाप जेजू. वंदन जेजू. वंदन जेजू. स्तुती जेजू. स्तुती जेजू. आराधन तुका जेजू. आराधन तुका जेजू. हर्षितांव तुका जेजू. हर्षितांव तुका जेजू. वाखाणतांव तुका जेजू. वाखाणतांव तुका जेजू. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. मोगाचे न्हू आज मार्च म्हयन्याची 30 आनी 1 तारीख मंगळाराचो दीस सकाळीं 10 वरां आमची सक्कड मनशांची मनां काळजां कित्याक गी एक बेजार नाचत हर एकल्याच्या घरा घरा बेजार I, हर एकल्याच्या मतींत कितें गी बेजार I. जेजू कितें गी आमकां सांगता, जेजू आमकां सांगता धैर्य घेया, भिये नाकात, धैर्य घेया, भिये नाकात, आम तुमचे सवे आसा, तुमी एकसुरी न्ही, तुमच्या सांगात हांव आसा, तुमच्या घरा घरांनी हांव आसा, खंयसर तुमी आसात हांव आसा, परगांवांत आसूंक पुरो हांव आसा, हांव सगळ्या संवसाराच्या कोनशा कोनशाक हांव आसा, तुमकां राखूंक, तुमकां सांबाळूंक, तुमकां नवें जिवीत दिवंक, तुमकां सुटका दिवंक, चर वायटांतलें पिडे शिड्यांतलें तुमकां सुटका दिवंक हांव आसा, भिये नाकात. जेजू सांगता. जेजूचो हांगा दैवीक मोग आमकां अनुभव जाता. मोगाच्यान तुमी पयस पयस चिंतून आसात. ह्या डिवायन वर्ड टी व्ही मुखांत ह्या आराधनाक तुमी मेळोन आसात वा युट्यूब फेसबुकार सगळ्या संवसारार कोनशा कोनशा कितलीशीं जाणां आमची भाव आनी भयणी कुडा भितर वा रुमा भितर वा घरा भितर जेजूची स्तुती करनासत. जेजूची मोवाळ दिश्ट संवसाराच्या कोनशा कोनशा हर एकल्याचेर आसा. आमचो मोगाळ समी जेजू, सगळो संवसार जिखलो जेजू, ताज्या मोली रक्तांत आमकां गूण केल्लो जेजू आज ह्या उण्यांत आसा. सगळ्या संवसाराच्या कोनशा कोनशाक तो दिश्ट घालीत आसा. तो सांगता भिये नाकात, म्हजे थंय फाटी येया, म्हजे थंय फाटी येया, म्हजेर भरवसो दवरया, म्हजी स्तुती करा, आपले तुमकां हांव सुटका दिता, भिये नाकात. वय मोगाच्या भावा भयणीन, एका वायरसा वरवीं, त्या कोवीड-19 एका पिडे वरवीं सगळो संवसारच लॉकडावन, सगळे शारां शारां, रस्ते रस्ते सगळी लॉकडावन, सगळी बंद. पूण जेजून देवान खुशी वेल्यार थोड्याच दिसांनी आमकां सुटका दिवंक जाता. माग जे मोगाच्या भावा भयणीनो, माग्या, माग आनी तुमकां मेळटलें, बोड्या तुमकां उक्तें जातलें. सगळ्या काळजान, सगळ्या आत्म्यान, सगळ्या मनान, सगळ्या तुज्या शक्तेन देवाक आराधन कर, देवाची स्तुती कर. जेजू हांगाच आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. पवित्र किर्तन 81 सवी वळ सांगता, तूं होगलाप दिता आसतना तूं शांती जोडटलोय. किर्तन 103 तिसऱ्या अध्यायान सांगता, सोम्याक होगलाप दिता आसतना तुजी तो तुजी पदकां बक्षितलो, तो तुजी पिडा गूण करतलो. परतून धर्मच्या कृत्यांत 16वे अध्याय 25 आनी 20 आनी वाट सांगता, होगलाप दिता आसतना सर तूं बंद पसतावन तुका सुटका मेळटली. आज आमी बंद पसंत आसा. कितें एक बंदपास सगळ्या संवसारी मनशाक एक बंदपास सगळ्यांक. जेजू सांगता, म्हाका तूं होगलाप दिता आसतना बंद पसतावन तूं सुटका जोडटलोय. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. सिराकाच्या ग्रंथान 15 अध्याय 19 वळ सांगता, होगलाप दिता आसतना पवित्र आत्म्याचें प्रेरण तुका लाभतलें. परतून पवित्र किर्तन सांगता, मोगाच्या भाव भयणीनो, होगलाप दिता आसतना दुस्मानांचेर तूं जैतेवान जातलोय, जैतना दुस्मानांचेर तूं जैतेवान जातलोय. दानियल प्रवासी सांगता, तिसऱ्या अध्यायान 51 वळ तूं होगलाप दिता आसतना सर आपायतावन तुका रक्षण लाभतलें. सर आपायतावन, सर मारेकार पिडेथावन, सर मारेकार व्हायरसाथावन तुका रक्षण देव दिता. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जेजूचें नांव बळादीक नांव. जेजूचें नांव कोण उलो मारता ताका थारान मेळटलें. जेजूचें नांव बळादीक नांव. जेजूचें नांव शक्तिवंत नांव. कीर्तन 84 चवथ्या वळीन सांगता, तुज्या मंदिरान सगळ्या काळजान तुका होगलाप दिवन जियेवचे ते संतोशान आसतले. Praise the Lord. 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 परतून देवाचे उतर सांगता, सोम्याक गावंक आनी होगलाप दिवन सुरू करतना सोम्यान दुस्मानांचेर एकच सणे झोंपाई घाली. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तर मोगाच्या भाव भयणीनो, सांत पेद्रू पहिल्या पत्रांत दुसऱ्या अध्यायांत 20 आणि 4 वळी सांगता, जेजून सर्व गायी कुर्सार आपल्या कुडीर घेतल्यात म्हणल्यार आमी पातये जाय. Praise the Lord. अशें जुवांव ताच्या पहिल्या पत्रान पंचव्या अध्यायांत 14 आणि 50 15 वळी सांगता, तूं मागताना स्वामी तुका आपुडता आनी गुण करता म्हूण सत्मान. तूं होगलाप दिता आसतना, तूं मागताना स्वामी तुका आपुडता आनी गुण करता म्हूण सत्मान. मोगाच्या भावा भयणी, पयस पयस आसूंक पुरो, तुमच्या घरांनी आसा तुमी, दिमयेर आसूंक पुरो वा खाटल्यार आसूंक पुरो, बरी नातली वासपतीन आसूंक पुरो, जेजू आमकां धैर्य सांगता. जेजू सांगता, तूं अर्गां होगलाप दिता आसतना, तूं म्हजे लागीं मागताना हांव तुका आपुडतां आनी गुण करता म्हूण सत्मान. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळ्या हात जोडया, सगळे हात जोडया. देवा मुखार आमी आसा. जेजूची मोगाची दिश्ट आमच्या हर एकल्याचेर आसा. आमचे कश्ट, आमचे बेजाराय, आमचे दूख सक्कट तो जाणा. आमच्या आकांत तो जाणा. आमच्या बांदपास तो जाणा. आमच्या मोगाची कुटुंबाची कितली जाणां परगांवांत आसात. त्याच परी सगळ्या संवसारार 182 कंट्रीजांनी त्या मारेकार व्हायरसा वरवीं लोक कंगाल जाला. जेजू सांगता, भियेनाकात, निराशी जायनाकात. हांवें संवसाराचो राय, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. खुर्सार मरोन तुमकां बचावी जैत जोड दिलां. धैर्य घेया, धैर्य घेया म्हणटा जेजू. Praise the Lord. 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 Hallelujah. Hallelujah. सांजुआं पहिल्या पत्रांत पंचव्या अध्यायांत 14वी आणि 15वी वळ सांगता, तूं मागताना स्वामी तुका आपुडता. तो तूं मागताना स्वामी तुका आपुडता आनी गुण करता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 परतो निर्गमन पुस्तकांत Exodus chapter 14 verse 14, निर्गमन पुस्तकांत 14वा अध्याय 14वी वळ सांगता, सर्वेश्वर आमच्या खातीर झुजतलो, तुम्ही शांत राहा. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sarveshwar आमचे आमचे खातीर झुजता, तूं शांत राव. सर्वेश्वर आमच्या खातीर झुजता. ते व्हायरसाचे निर्मूलन तो करतलो. कोरोना व्हायरस नांव नासतना वयतले, निर्मूलन जातले. जेजू सांगता, धैर्य घे, तुजे खातीर हांव झुजता. सर्वेश्वर तुमच्या खातीर झुजतलो, शांत रावा. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. पवित्र आत्म्याक आमी आपया. गावया गीत स्वागत पवित्र आत्म्या. स्वागत स्वागत पवित्र तुका आमची मोठे तुजी सत्ते नाम राव तूं आमची सरी तूं जिविताचें उदक सजनावळची सर भुसुंदार आनी बुदेना सगळें तूं सलय तूं जिविताचें उदक सजनावळची सर भुसुंदार आनी बुदेना सगळें तूं सलय स्वागत आमची काळजां जमाना देवा ते उबारया. तुका जेजू ते आमकां उबारी, आमची काळजां मनां. सगळं आमच्या कुटुंबां देवाक भेटून दिया. नितळ कर सगळं आमच्या कुटुंबांतल्या सन्यांक जेजूक समर्पिया. बरगान असल्या आमच्या कुटुंबांक त्या सन्यांक जेजूक समर्पिया. सर मनशा गुळा जेजूक समर्पिया. देवतांक पयस आशिल्ल्यांक जेजू लागीं येवंक तांच्या मोहन काळीज परिवर्तन जावं, जेजूचो सोडवणदार म्हणून सत्मनूंक देवा थंय फाटीं येवंक खातीर मागया. Jesus, you are our Savior. You are the only Savior of mankind. You are the only God who died for us. You shed your blood for us. Thank you, Jesus. Praise to Jesus. तूं जिवीत दिवचें उदक सजनाक वळची सर भुसुंदार आनी बुदेना सगळें तूं सलय तूं जिवीत दिवचें उदक सजनाक वळची सर भुसुंदार आनी बुदेना सगळें तूं सलय स्वागत स्वाम्याक स्वागत करूया तुमच्या काळजान. तुका आमच्या तुमच्या जिवितान स्वाम्या समर्पित करूया. स्वागत करा. नितळ कर तुमच्या तूं कुटुंबान जेजूक स्वागत करा. आमच्या गांवांत आमच्या फिरगजेन जेजूक स्वागत करूया. आमी सगळ्या संवसाराक जेजूक सोडवणदार म्हणून स्वीकार करूया. सगळ्या संवसाराचो सोडवणदार जेजू म्हणून स्वीकार करूया. तोच आमचो तारक, तोच आमची बचावी, नितळ तोच आमचो देव, आमच्या पासत पुरसार मेल्लो देव म्हणून स्वीकार करूया. जियो आमी Praise the Lord. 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 कांयच भियेवचें नाका म्हणटा जेजू. म्हाका आनी तुमकां हर एकल्याक म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या आराधनाक मेळिल्ल्या सर म्हज्या भावान आनी भयणीनो, खंतीन बुडलेल्यानो, बेजाऱ्यान आशिल्ल्यानो, कंगाल जाल्ल्यानो, निराश जायनाका म्हणटा जेजू. बिलकुल निराश जायनाकात. म्हजेर भरवसो दवरा, हांवें जैत वेलां. पळया, तुमी म्हजेर भरवसो दवरा, तुमी निराशी जावचे नात. म्हजी महिमा तुमी देखतल्यात. हांवचो सगळ्या संवसाराचो सोडवणदार म्हणून सर मनशाक वळखतलें. म्हजे जावन पयस गेल्ली म्हजे थंय फाटी येतली. सोम्या जेजू तुमचो आमचो सोडवणदार, आमचो मेस्साय, आमचो इमानुएल, आमचो इमानुएल, आमचो देव ह्या उण्यान तूं आसाय. आमची बिरमत पाव, आमची बिरमत पाव. Nothing to fear. You will have nothing to fear. You will have nothing to fear if you put your life into the hands of the Lord Jesus. Nothing to fear. You will have nothing to fear if you put your life into the hands of the Lord Jesus. आमचे जिवीत स्वामीच्या हातांत आमी समर्पीत करया. He is able to keep and take care of my any problems. He is able to keep and take care of any problem that may arise. Sir समस्यांतले सुटका दिवचो देव. Put your hand in the hand of Jesus. तुजो हात जेजूच्या हातांत दी. जेजू तुका हात धरून राखता. तुज्या हातात धरून तो आसा. तुज्या हातात धरून तो सांगता, भिये नाका. Put your hand in the hand of Jesus. कशें ल्हान भुरगें चलोन वता आसतना आवयच्या हातान आपलो हात दिता. आपल्या आवय भुरग्याचो हात धरता. त्या ल्हान भुरग्याचो हात आवय घट्ट धरता. आवय बिलकुल त्या भुरग्याक पडोवंक सोडिना. दंटान पडोवंक त्या भुरग्यांक सोडिना. आवयचो हात बलिश्ट आसा. त्याच परी आमच्या देवाचो हात बलिश्ट आसा. तो आमच्या हर एकल्याचे हात धरता. आमकां पडोवंक सोडिना. आमकां कितेंच पडोवंक सोडिना. आमकां तो आदार दिता. आमकां तो सुटका दिता. भिये नाका. Put your hand in the hands of Jesus who walked on the water. उदकाचेर चलिल्लो जेजू. Who calmed the storm. वारें वादळ थंड केल्लो जेजू हांगासर आसा. The Jesus is here who calmed the storm. Jesus is here who walked the water on the water, who fed the thousand, who healed the sick, who raised the dead. He is here. Take Jesus, take me, Jesus, into your hands. Take Jesus as your refuge. Take Jesus as your refuge. You will never be disappointed. Nothing to fear. You will have nothing to fear if you put your life into the hands of Jesus. जेजूचे हात धरून तुका सांबाळता. कलेंच तुका बाधा करचे ना. कली मारे कारपिडा तुझ्या लागीं येवची ना. स्वामीच्या हातान तुझा हात दी. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Living water. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Living water flow on. Sweep away my pain. Bring your healing to my heart. Help me love once again. Living water flow on. सोम्या जेजू, तुझे दैवीक जिविताचे उदक, तुझ्या कळवणाचे उदक पडिल्लें आमचेर वळोन येवन दी. म्हज्या काळजान थंडाय दिवन दी. म्हज्या काळजाक गूण करून दी. Help me once love once again. परतून नेमकें म्हाका समाधान दिवन दी. Living water flows on. Living waters flow, sweep away my pain. Bring your healing to my heart. Help me love once again. Living waters flow on, sweep away my pain. Bring your healing to my heart. Help me love once again. You may be far from the Lord, from this church, but Jesus is near to you. Jesus is telling each one of us, "Fear not, I am with you. I am with you, fear not. I love you. You are precious to me." Jesus says to each one of us that we are precious to Him. Thank you, Jesus. Praise Jesus. अमेरिकान आसूंक पुरो तूं, गल्फान आसूंक पुरो, इस्रायल आसूंक पुरो, भारतान आसूंक पुरो, वा खंयच्याय भारताच्या कोनशाक आसूंक पुरो, संवसाराच्या खंयच्याय तूं राष्ट्रान आसूंक पुरो, जेजू तुका सांगता, "Fear not, I am with you." Cares and Worries get me down. Fear Fear and and failure failure fills fills my my day. day. When I'm lost and all alone, Help me, Lord, to find your way. Cares and worries get me down. Fear and failure fills my day. When I'm lost and all alone, Help me, Lord, to find your way. Living waters flow, sweep away my my pain. Bring your healing to my heart. Help Help me me love love once once again. Living water flow, sweep away my pain. Bring your healing to my heart. Help me love once again. Jesus, Jesus, call the name of Jesus. Jesus, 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 Jesus. Cares and worries get me down. Fear and failure fills my day. When I'm lost and all alone, help me, Lord, to find your way. Call out the name of Jesus. Jesus, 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 praise the Lord, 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 Jesus, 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 praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, Jesus, Jesus, have mercy on us, have mercy on us, have mercy on us, have mercy on us, Jesus, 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 have mercy on us, have mercy on us, mercy on us, have mercy on us, Jesus, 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 Praise you, Jesus, Jesus, Jesus. have mercy on us, have mercy on us, Jesus. Thank you, Jesus. अर्घ जेजू, अगलाब जेजू, वंदन जेजू, स्तुति जेजू. Praise the Lord. पवित्र कीर्तन 18, पयली वळ सांगता, सर्वेस्परा, हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पर म्हजें कडाप, तूंच म्हजें कोटें. सर्वेस्पर म्हजें कडाप, म्हजें कोटें, म्हजो सडवणदार, म्हजो देव, म्हजें कडाप, हांव ताका शरण येता. आमी हर एकले ताका शरण येवया, हर एकलो आमी ताका समर्पीत करया. All of us have to surrender to the Lord. सर्वेस्पराक स्तुती पावो. हांव तुका उलो मारता, म्हज्या दुस्मानांतलो तूं म्हाका निवारताय. मरणाच्या लारांनी म्हाका वेडो घाल्यार, विनाशाचो विनाशाचो आवर म्हजेर आयल्यार, पातयेळाच्या दोरयांनी म्हाका रेवड घाल्यार. मरणाच्या पास म्हजे मुखार आसल्यार म्हज्या कांतान सर्वेसाक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानान पडली. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Praise Lord. the Lord. Praise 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 the Lord. पवित्र कीर्तन 18:17 बी वळ सांगता मोगाच्या भाव भयणीनो. कीर्तन 18 वासा, कीर्तन 18 वासा. Read Psalm 18, read Psalm 118, read Psalm 22, read Psalm 27, read Psalm 37, 27, 37. In Psalm 18, God says, म्हज्या बलिश्ट वैरींच्या हातांतलो, म्हज्या शक्तिवान दुस्मनाच्या हातांतलो ताणें म्हाका निवारलो. Praise the Lord. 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 मारे car corona व्हायरसान हांव तुका सोमी निवारता. Praise the Lord. The Lord. ताजेर भरवसो दवरलाय सर मनशा कुळाक, सर मनशाक, हर एकल्याक, जात कात नासतना हर एका मनशाक, जात कात धर्म कोणी तो जावं, देवाचें स्वरूप घेतलो हर एका मनशाक जेजू सांगता हांव राखतलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 परतून 100 कीर्तन 22 देवाचें उतर सांगता, म्हज्या देवा, म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? म्हज्या देवा, दीसभर हांव तुका उलो मारता, तूं जाप दिनाय. रातभर हांव तुका उलो मारता, पयस राव नाका, आकांत म्हजेर आयल्यात. पूण सर्वेस्पर म्हाका सांगता, भिये नाका. कोण सर्वेस्परा सोदतात, कोण सर्वेस्पराची स्तुती करतात, तांकां थारान मेळटलें, तांकां सुटका मेळटली. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. सर्वेस्परा भियेतले न्हू ताची स्तुती करा. जाकोबाच्या कुळयेच्या समेस्तान ताका महिमा दिया, कित्याक तो आपल्या दुबल्या धाकट्यांची वेपारा करिना. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. पवित्र कीर्तन 20:7 सांगता, सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. Praise the Lord. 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 सर्वेश्वराचे विश्वास दवर, थीर राव, तुजें काळीज धैर्य धैर्य घेवं. सर्वेश्वराचेर विश्वास दवर म्हूण सांगता पवित्र कीर्तन 20:7. सर्वेश्वराचे विश्वास दवर, थीर राव, तुजें काळीज धैर्य घेवं. सर्वेश्वराचेर विश्वास दवर. आवय बापय म्हाका सांगती जाल्यार सर्वेश्वर म्हाका वेंगेन घेतलो. पवित्र कीर्तन 20:7 धावी वळ सांगता, Psalm 27 verse 10. आवय बापय म्हाका सांगची जाल्यार सर्वेश्वर म्हाका वेंगेन घेतलो आनी म्हाका राखतलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पवित्र कीर्तन 20:8. सर्वेश्वर म्हजें दाळ. कीर्तन 20:8 सातवी वळ सांगता, सर्वेस्पर म्हजें बळ, म्हजें ढाल, म्हजें काळीज विश्वास दवरता, म्हाका आदार मेळ्ळो, म्हजें काळीज उल्लासता, म्हज्या गायनान हांव तुका अर्गान दिता. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 ಗವ್ಯ ಆಮಿ ಗೀತ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರ ಇರುವ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರುವ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ನಾನು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರುವೆ. ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು, ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು. ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು. ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು, ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸೋಲಿನ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸೋಲಿನ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು, ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು, ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಬರಗಾಲದ ಸಮಯದಿ ಮಳೆಯಾಗಿರು, ನೆರೆ ಬರುವ ಸಮಯದಿ ದೋಣಿಯಾಗಿರು. ಬರಗಾಲದ ಸಮಯದಿ ಮಳೆಯಾಗಿರು, ನೆರೆ ಬರುವ ಸಮಯದಿ ದೋಣಿಯಾಗಿರು. ಹತ್ತಿರವಿರು, ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು, ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. स्वाम्याक आमचे हात उबारया, हात उबारया. स्वाम्याक हात उबारया, स्तुती करया. स्वाम्याची स्तुती करया. स्वामी हांगासर आसा. स्वाम्याची दिश्ट तुजेर आसा. तुज्या घरात तूं आसूंक पुरो, तुज्या घरा आसल्या कडेन तुजी स्वाम्याची दिश्ट आसा. तुज्या कुटुंबाच्या हर एका संज्ञांचे स्वाम्याची दिश्ट आसा. वर्गान आसल्या आमच्या कुटुंबाच्या संज्ञांचे तुजी स्वाम्याची दिश्ट आसा. सर्व हर एका मनशाचेर स्वाम्याची दिश्ट आसा. सर मनशा कुळाचेर, सर संवसाराचेर स्वाम्याची दिश्ट आसा. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. ಬಹುಶಃ मोगाच्या भाव भयणीनो, इजया प्रवादी 50वी वळ, 50वी वळ तिसऱ्या वळीन सांगता, तिसऱ्या वळीन सांगता, 50 अध्यायी तिसऱ्या वळीन सांगता, म्हजो हात सोडोवंक तसलो तितलो मोटो हात न्हय. तुका सुटका दिवंक म्हाका बोळ नांगी, तुका आशिर्वाद दिवच्या इतलो म्हजो हात मोटो न्हय. तुज्या मागणें आयकनातलें हांव खेपय न्हय. बगार तुजें फातक आमच्या मुखार एक आड आसा, बंदड आसा. मोगाच्या भाव भयणीन, आमचे फातक आमी रडया. आमच्यो वायट सवयो जावन आसात. आमच्या भितर आसली लालांची वैर आसा. आमच्या काळजा भितर, मना भितर, कुडी भितर आसात ती मारेकार वैर आसा. जर तर आमी निर्मुलन करता, खंडीत जावन हें व्हायरस, कोरोना व्हायरस नाश जातलें. पयलीं आमी हर एकलो आमच्या भितर, आमच्या मोती भितर, आमच्या काळजा भितर, आमच्या कुडी भितर आशिल्लें तें व्हायरस स्वार्थाचें, रागाचें, द्वेशाचें, बेबदेपणाचें जावंक पुरो, खोटेपणाचें, बुरशेपणाचें, बसकलपणाचें, वायट सवयेचें, वायट पिंतुरां पळोवचें, वायट पुंतरां बूक वाचचें, वायट सवयेंत आसचें, अनैतीक संबंद आसले व्हायरस आमच्या भितर आसा, ते व्हायरस आमी नाश करया. जेजू ते दळा हें कोयना व्हायरस नाश जावपा नाश जाता. Praise the Lord, praise the Lord. आमच्या भितर ल्हानशीं व्हायरस आसात, हर एकाचे आमच्या नानान ती व्हायरस आसात. त्या मोबायला वरवीं, इंटरनेटा वरवीं ते नाका जाल्लीं व्हायरसां आमच्या मतींत भरतात, काळजान भरतात. मागणें करूंक जायना. खोटेपण, बुरशीं पिंतुरां, बुरशे बूक वाचचे, बुरशी इश्टागात, अनैतीक संबंद, द्वेश, राग, मोसर, फारीकपण, व्हडपण, हें सर्व जावन आसा वायरासां, ललान वायरासां. ती आमी सोम्या मुखार, सोम्या मुखार ते ते वायरासांक आमी पुडकन उडया, देवाक समर्पीत करया. तुजें जिवीत सोम्याक सर्वेस्पर समर्पण दी. पवित्र किर्तन 37 सांगता, पांचव्या वळींत, सोव्या चवथ्या वळीन सांगता, Psalm 37 verse 4, "Delight yourself in the love of God, God will grant you all your heart desires." सोम्याच्या मोगान थंय उल्हास पाव, सोम्याच्या मोगा थंय उल्हास पाव, न्हय संवसारी वस्तून थंय, न्हय तुज्या पयशान थंय, तुज्या दुडवा थंय. कितलो दुडू आसल्यार ह्या पिड्यातान तुका कांय करूंक जायना. तुजे पयशे तुका राखनात. आज कितले पयशे आसले तुका भलायकी दिवंक ते शकनात, कित्याक वखद म्हटल्यार पिड्या वरवीं लोक कश्टन आसा. पूण सोम्या थंय उल्हास पाव, न्हय तुज्या दुडवा थंय, तुज्या व्हडल्या घरा थंय, तुज्या रावळेरा थंय, तुज्या व्हडल्या व्हडल्या ब्रँडाच्या कारांत वरवीं न्हय, तुज्या मोलादीक त्या मोबायल, व्हडले व्हडले मोबायल जावंक पुरो त्याच्या वरवीं न्हय, तुज्या शिकपा वरवीं न्हय, तुज्या डिग्री वरवीं न्हय, तुज्या सोबाया वरवीं न्हय, तुज्या इन्फ्लुएन्सा वरवीं न्हय, बगार सोम्याच्या मोगा थंय उल्हास पाव. सरेंडर कर सर तुजें खोटेपण, सर वायट सोम्याक समर्पण कर आनी माग आनी माग आनी माग. जेजूक सरेंडर जा आनी जेजू आज तुका सुटका दिता, प्रयत्न मनशाक सुटका दिता. Praise the Lord. Sir मनशाकूळ देवा थंय फाटीं परतून, सर मनशाकूळ जेजूच तूं सोडवणदार म्हणून वळखाचें आमी मागया. सर संवसाराचे मनशाक कोळ जेजू जावन आसा इमानुएल सोडवणदार, आमच्या वासा कुर्सार मेल्लो देव, आमच्या वासा रगत वरयल्लो देव, आमच्या वासा निमाण थेंब पर्यंत, रक्ताचो निमाण थेंब पर्यंत दिल्लो देव, तो जावन आसा मनशाकडचो सोडवणदार म्हणून सर मनशाक वळखून, दिमयेर पडून वळखून ताणें सोम्या थंय फाटी येवच्या बरी आमी मागया. आमकांच आमी सरेंडर करया. सर आमचे वायरस आमच्या कुडीत, आमच्या मतींत, आमच्या काळजान आसली वडपणाची, गर्वाची आनी द्वेशाची, हंकाराची, अनैतीक संबंधाची, बुरशेपणाची, पोसडेपणाची सर्व आस्थान बंद करया. म्हणटा सर्वेस्पर देव, सर्वेस्पर देव सांगता, नितळ काळजान, नितळ मनान म्हजे थंय ये. नितळ काळजान, नितळ मनान म्हजे थंय ये. तुजो राग द्वेश सोडू. तुजो रागान आयल्यार थंय बलिदान म्हाका मेसवना. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. पवित्र किर्तन 37 परत्यान पांचवी वळ सांगता, तुजें जिवीत सम्याक समर्पण दी, तो तुजी जतन घेतलो. Surrender yourself, your life to the Lord, and He will take care of your life. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सांत पेद्रू पहिल्या पत्रांत दुसऱ्या वळींत आणि पहिल्या अध्यान सांगता, दुसऱ्या अध्यायांत पहिल्या वळीन, दुसऱ्या वळीन सांगता, "Grace and peace will multiply only through the love of Jesus. Grace and peace will multiply only through the love of Jesus." कृपा आनी शांती मोगाच्यान म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत वाडता आनी चडता फकत जेजूच्या मोगा वरवीं. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जेजूचो मोग आमच्या काळजान भरोवन दी. जेजूक आराम धरया, जेजूक पटलून धरया, जेजूक वेंग मारया, जेजूक होंदोन रावया, जेजूक सरेंडर करया. जेजू, तूं म्हजो सोडवणदार, तूंच म्हजो बचावी, तूं म्हजो देव. I surrender myself to Jesus. Jesus, you are my everything. I love you, Jesus. I love you, Jesus. You are my everything. Jesus, my everything is for you. You are my Lord. तूं म्हजो स्वामी. My everything is for you, Jesus. I surrender myself to you. I surrender म्हजें कुटुंब तुका समर्पितान जेजू. म्हजें सक्कड तुका सोमयान जेजू. म्हजो राग, म्हजो द्वेश, म्हजें हट, म्हजें व्हडपण, म्हज्या दुडवाचो हंकार सक्कड हांव तुज्या पांयां तळाक सोण सोटन जेजू. म्हजें बसकळपण, म्हजें अनैतीक जिणी, म्हजें वायट वचचें, वायट पिंतुरां पडची सक्कट संवय आसता. हांव त्या मोबायलार, इंटरनेटार बुरशें पळोवन ते एक घडयेत हांव हांव सोण सोडटां सोमयान जेजू. हे जेजू, म्हाका तूं पुरो. तूं म्हज्या काळजांत हे जेजू. हांव तुजो मोग करता जेजू. हांव तुका आरावन धरता. हांव तुका पटलून धरता जेजू. तूं म्हजो सोडवणदार. सर मनशा कुळाक तूं बक्षी सोमयान जेजू. सर मनशा कुळाक तूं बचाव कर. ते कोरोना म्हणल्यार व्हायरस निर्मूलन जावन दी तुज्या मुली रक्तान. ते नासान वचून सोमयान जेजू. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus, I love you. I love you, Jesus. Jesus, you are my Lord, my darling, my everything, my sweetheart. Jesus, I love you. Jesus, my sweetheart. Jesus, Jesus, you are my sweetheart, my darling. Jesus, I love you, adore you. Jesus, I surrender everything to you. Jesus, I pray for you. सगळ्या कुटुंबा, आमच्या कुटुंबा बसत, आमच्या फिरगस कुटुंबा बसत, फरदंड असल्या बसत, आमच्या भारताच्या सर दुबल्या धाकट्या ग्रेस सगळ्या लोकां बसत, राजाकीय फुडाऱ्यां बसत, सगळ्या संवसारांत, इटली, स्पेन जावं पुरो, साऊथ साऊथ कोरिया, इराण, अमेरिका, सगळ्या सगळ्या संवसाराच्या 182 कंट्रींतल्या त्या लोकांनी तुका सतमनशा तुका भरोसो दवरचें सोमया. जे तांचे बिरमत पाव, तांचे बिरमत पाव आनी ते कोरोना व्हायरस बेगीनच निर्मूलन कर सोमया जेजू. तूं जावन आसा आमचो देव म्हणून आमी वळखता. आमी सरेंडर करता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 केदाळ आमी आमच्या पात्राक रडटा. आमी सगलो दीस मागणें करूंक पुरो, पूण आमचे पातक, आमच्यो वायट संवयो, आमच्यो वायट संवयो, मोगाच्या भाव भयणीन, आमचे गर्व, हंकार, राग, द्वेश, फारीकपण, फारीकपणाची चिंतना, व्हडपणाची चिंतना आनी कितें सकट आमचें आबलेसपण आसा, बसकळपण आसा, कुडीच्या खुशाल्याक आमी लब्धले. हांव त्या सक्कडी म्हजें मागणें देवा पावोवंक एक अडकळ जावन आसा, एक बॉन्डेज. म्हजें मागणें सर्गाक चडना, एक बॉन्डेज. म्हज्या पातकांचो बरो आड आसा. खंयच्या घडयेक आमी त्या पातक आमी रडटा. केदाळ वायट संवय हांव रडटा. केदाळ म्हजी वायट इश्टागत हांव दिन सोडूंक हांव निचेव करता. केदाळ अनिस्कलपणाची जिणी सोडूंक हांव निचेव करता. केदाळ ते बुरशें पिंजरा पळोवचें ते हांव सोड सोडूंक निचेव करता. केदाळा रागार आसल्यार बक्षिता हांव, ताका आराम जाता, पटलुता हांव, ताजो मोग करता हांव. केदाळ आमचे गर्व, अहंकार सोडटा हांव. त्याच घडये ते बॉन्डेज आड आसले, ते कितें आड आसा म्हज्या देवा मदें, ते पगर कोसलोन पडटा. तो पगर कोसलोन पडटा. म्हज्या रागाचो, द्वेशाचो, आपलेसपणाचो, खोटेपणाचो, कुडीच्या कुशलायचो तो दोरो कोसलोन पडटा. म्हजें मागणें देवा थंय चडटा. देवा तावन थंय तावन कृपा वळोन येता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 एक गीत आमी गावया. तूं म्हजो देव म्हाका, तूं म्हजो देव, हांव तुजो देव, तुका गूण करचो. हांव जावन आसा स्वामी तुजो गूण करणार. म्हजें उतर धाडून हांवें तुका गूण केलां. हांव तुजो स्वामी, तुजो गूण करणार. Praise the Lord. हांव तुजो देव, तुका गूण करसो. हांव जावन आसा समी, तुजो गूण करना. म्हजें उतार धाडून तुका हांवें गूण केला. हांव तुजो समी, तुजो गूण करना. स्वाम्याक सरेंडर करा. सगळं तुमची वाईट सवय जे तुझ्या पायांत ताणा दवरा, जे तुझ्या पायांक समर्पण करा. सर तुमच्या बुरशेपण, खोटेपण, सर वाईट सवयो, त्या इंटरनेटार, मोबायलार बुरशे पळोवचे सगळं आसता. सोनचट्टान सोमियान जेजू तुझ्या मोगा तुजो निचेव करा. गूण करना. Surrender yourself to the Lord. समर्पण करा. म्हजें उतार धाडून तुका हांवें गूण केला. हांव तुजो सोमी, तुजो गूण करना. सगळं तुमचे वाईट खोटेपण समर्पण करा. मागा जेजू लागीं. जेजू आमकां बक्षिता. जेजूची मोगाची दिश्ट आमचेर आसा, जेजूची काकुळची दिश्ट आतां तुमचेर आसा. हर एकल्यांचेर हे डिवायन वर्ड टीव्ही पळयताले हर एकल्यांचेर जेजूची मोगाची दिश्ट आसा. महिला महिला पयस आसूंक पुरो, तूं गल्फान आसूंक पुरो वा युरोप आसूंक पुरो वा खंय आसूंक पुरो वा भारतान आसूंक पुरो, आमच्या देशाचीन वा अन्य एका देशाची पुरो, बॉम्बे आसूंक पुरो, कारवार आसूंक पुरो, जेजूची मोगाची दिश्ट तुजेर आसा. इस्रायल आसूंक पुरो, गल्फान आसूंक पुरो, जेजूची मोगाची काकुळची दिश्ट ह्या घडये तुजेर आसा. भिये नाका, भिये नाका म्हणटा जेजू. धैर्य घे, धैर्य, हांवें जैतला. म्हज्या रक्तान तुका हांव न्हाणयता, म्हाका आराम धर. तुजे उतार दडून म्हाका तुवें गूण केला. तूंच म्हजो सोमी, म्हजो गूण करना. तुजे उतार दडून म्हाका तुवें गूण केला. तूंच म्हजो देव, म्हजो दैवीक वय. Praise the Lord. तुजे उतार दडून म्हाका तुवें गूण केले. जेजूचे उतार धाडून म्हाका गूण करता. तूंच म्हजो सोमी, तूंच म्हजो स्वामी, म्हजो गूण करना. म्हजो गूण करना, म्हजो गूण करणार, संवसाराचो गूण करणार. तुजे उतार धाडून तुजें उतार धाडून म्हाका तुवें गूण सगळ्या मनशाक तूं गूण करताय. तूंच म्हजो कश्टांतल्यान आमी मागता जेजू. आस्पत्रेंत नासल्या आमी सत आस्पत्रेंत नासल्या सर पिडेस्तां खातीर आमी मागता. आस्पत्रेंत तांची सेवा करच्या सर वैजां बसत, नर्सां बसत, सर नर्सां, आस्पत्रेंत वावर करच्या त्या पारा मेडिक्सां बसत, डॉक्टरां बसत आमी मागता. सर पिडेस्तां बसत, तांच्या कुटुंबा बसत मागता. जेजू, तांच्या कुटुंबाक एक ये. जेजू, तांचे विरमत पाव, तांचे काकूळ कर. तूं म्हजो देव, म्हाका गूण करसो. वय स्वामी जेजू, तुमचो गूण करचो तूं देव. म्हजो सोमी, तूंच म्हजो स्वामी, म्हजो गूण करना. आमचो गूण करणार, आमच्या सगळ्या संवसाराचो गूण करणार. तुवें तुजें उतार धाडून तुजें उतार धाडून म्हाका तुवें गूण आमकां तुवें गूण केलाय. सगळ्या मनशाक तुवें गूण करताय. तूंच म्हजो सोमी, तूंच म्हजो स्वामी, म्हजो गूण आमचो गूण करणार, गूण करना. करणार. तूं म्हजो देव, म्हाका गूण करसो. तूंच म्हजो सोमी, म्हजो गूण करना. तुवें तुजें उतार धाडून म्हाका तुवें गूण केलो. तूंच म्हजो सोमी, म्हजो गूण करना. वय मोगाच्या बाबणीनो, जेजूचें नांव सर पिडेच्या की बळादीक नांव. दोतोरान सांगलां जावंक पुरो, वखद नातली पिडा आयल्या. ह्या पिडे कोरोना व्हायरसाक वखद ना. दोतोरान म्हाका सांगलां जावंक पुरो, पूण उडास दवरप, उडास दवरप तुज्या भाव भयणी, जेजूचें नांव सर पिडेच्या की बळादीक नांव. Praise the Lord. जेजूचें नांव सर पिडेच्या की बळादीक नांव. जेजूचें उतर आमकां गूण करता. पडकरांक जेजून गूण केलें, पडकरांक गूण केलें, थोड्यांनी सलेशें केलें, पड्ड्यांक दिसतली, मेल्ल्यांक जिवन केल्लो जेजू आज हांगासर आसा. त्या किरकोळ त्या व्हायरसाक निर्मूलन कर सोडटा जेजू. पूण पयलें पयलें मेट हांवें म्हजें जिवीत जेजूक समर्पण करी जाय. जेजूक म्हजो सोडवणदार म्हूण स्विकार करी जाय. सर जेजूक आमचो सोडवणदार म्हूण स्विकार करया. सर आमच्या खोलजांतले मोठे कोटेपण, बास्कलपण, शेळेपण, सर्व राग, द्वेष, परीपण, व्हडविकाय सरेंडर जेजूच्या पांय सोडून सोडया. आज हांव हांव नवो जाता. परिवर्तन म्हजी जिणी हांव परिवर्तन करता. आज हांव जेजू थंय फाटी येता, परिवर्तन करता, परिवर्तन जाता, म्हजी जिणी बदलिता. I change my life from today. Jesus, you are my Lord. Thank you, Jesus. Praise the Lord. मोगाच्यानो, जेरेमिया प्रवादी 17 अध्यायी 5वी आनी 6वी वळ अशें सांगतात, जो मनीस मनशांचेर विस्वास दवरता, मनशांच्या सक्तेचेर पातयेता, तो मनीस, जो मनीस आपलें काळीज सर्वेस्परातान पयस करता, तो मनीस शिरा पडलेलो जावं, तसलो मनीस अरण्याच्या जिलकुटा सारको बरें आयल्यार ताचो परिणाम तो बगिना. Praise the Lord, praise the Lord. जो मनीस मनशांचेर विश्वास दवरता, मनशांचेर विश्वास दवरता, मनशांच्या सक्तेचेर फातयता, मनशाच्या बळाचेर फातयता आनी आपलें काळीज सर्वेस्परातान पयस करता, थल्या मनशाची जिवीत अरण्यांतल्या त्या वताक सुकच्या तिशींनी मरोंक न्हय, तिशींनी वांचोंक न्हय, म्हणल्यार मरुभुमींतल्या त्या सुक्या जलकुटा बरी म्हूण सांगता देवाचें उतर. Praise the Lord. Praise the Lord. आज आमच्या बोवारीन दिश्ट गेल्यार आमचें जिवीत तशें जालां. सगळ्या मनशाकलें जिवीत तशें जालां. मनशांचेर विश्वास दवरल्या वरवीं, मनशाच्या सक्तेंचेर विश्वास दवरल्या वरवीं आमच्या काळीज देवातान पयस व्हेल्ल्या बरी व्हेल्ल्या खातीर, देवातान पयस केल्ल्या खातीर, देवाचें उतर चिल्लार केल्ल्या खातीर, देवाची उतराची बेपारवा केल्ल्या खातीर, देवाच्या उतरा प्रमाणे चलनातल्या खातीर आमचें जिवीत सुकें सुकें जालां, सुकें जालां. त्या करपल्ल्या झाडा बरी जालां. सक्कड घरां बंद पडल्यांत, गांव बंद पडल्यात, रस्ते बंद पडल्यात, सगळे संवसार लॉकडावन, सगळे संवसार लॉकडावन, सगळे रस्ते lockdown, India lockdown, Italy lockdown, सक्कड lockdown, Spain lockdown, England lockdown, France lockdown, lockdown. कित्याक मोगाच्या भावा भयणीनो देवाचें उतर सांगता, केदळा तुवें म्हजें तुजें काळीज म्हजें तान पयसो लाय. मरुभुमींतल्या सुक्या झाडा बरी आज आमचें जिवीत जालां. घरां बंद, जनेलां बंद, मार्गा बंद, सकयल येवंक ना एक सुरो. आज आमी आमचे दोळे उक्ते करया, देवा ती सरेंडर करया. आमचो काकुलदार देव, आमचो मोगाळ देव, ताजो राग पेटोवंक सोकास. आमचो मोगाळ देव, आमचो रसलो देव आमच्या सांगत आसा. तो आमकां सांगता, भिये नाकात, भिये नाकात, म्हज्या सरसीन येया, हांव तुमकां परतून जिवीत दितलो. इजरायला परजे थवळ थवळ देवान तांणी पातक रडल्यार सांगलां, हांव तुका परतून नव्यान जिवीत दितलो, परत्यान नवें शहर तुका दितलो, सक्कड तुका दितलो. इतलेंच सोम्याचें बरोसवन फाटी ये. Praise the Lord. Praise the Lord. तेंच जेरामिया प्रवादी 17वे अध्याय 7वी आनी 8वी वळ सांगता. चीत दिन वाचा मोगाच्या भाव भयणीनो. Jeremiah chapter 17 verse 5 and 6, 7 and 8, 7 and 8. सातवो आनी आठवो अध्याय सांगता, जो कोण मनीस सर्वेस्वराचेर फातयेता, जो मनीस सर्वेस्वराचेर फातयेता, जो मनीस ताचेर फातयेता तो मनीस बागी. तसलो मनीस उदकाच्या देगेर लायलेल्या त्या व्हाळांत आपलीं पाळां रोय लांबले रोयलेल्या पाळां पावयल्ल्या रुखा सारको. गरमी येताना ताका भिरांत ना, ताचीं पानां सदांच पाचवी. सुकी दाडीच्या वेळार ताका भिरांत ना, परवा ना आनी फळां दिल्ल्या बगार तो रावना. Praise the Lord. कोण देवा ते संबंदान आसा, जेजूक सोडवणदार म्हूण स्विकार केला, ताजें जिवीत पाचव्या त्या रुखा बरी. त्या रुखाचीं पाळां वळच्या न्हंयच्या उदकांत आसरो घेतात, त्या रुखाक भिरांत ना. जर तर सर्वेस्पर म्हाका पातयेता, म्हजेर विश्वास दवरता, ताणें भियोवची गरज ना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पवित्र कीर्तन 91 सांगता, वाचा. कीर्तन 91 वाचा. कीर्तन 91 सवकास वाचा. कीर्तन 91. तुज्या उजव्या कशीन देवा किशीन हजारांनी मरण पडून जाल्यार तुका देव राखतलो. तुजो पाय फातराक आदळनाशें तो राखतलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तर आमी फाटी जे मोगाच्या भावा भयणींनो, ह्या प्राचीन काळार आमी आसा. वेचीक पदाची एक काणी आमी जाणा. धाकटो पूत बापाय लागीं, बापा म्हज्या आस्तीचो वांटो म्हाका दी. बापायन आस्त वांटून दिली. धाकट्या पुतान सगळ्या आस्तीचो वांटो व्हेलो. बापायक सोडून, घराणें सोडून तो गेलो, परगांवाक गेलो. मस्तेन तो जियेलो, गम्मतांनी जियेलो. इश्ट ताका मेळ्ळे, गम्मतेन मजा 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 मजेन जियेलो. हातांतले पयशे खाली जाले. हातांतले पयशे खाली खाली जाताना ताजे एक एक इश्टी खाली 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 जावन आयले. हातांतले पयशे पुरा खाली जाताना ताजे इश्ट सकाळी ताका पळून धांवले, उरलो एकलोच. आनी थंयसर थंयसर खावंक ना जेवंक ना, दुकळ पडलो. ताका खावंक ना जालें. दुकर सरोन दुकरांक सरोन त्या कामाक ताका धाडलो. थंय दुकरांक खावच्यो सांगो सोमे ताका मेळोनात. आपले ताजें न्हेसण पुरा भिकाऱ्या सारकें जालें. न्हावंक ना, जेवंक ना, खावंक ना, कॅस काडूंक ना. विद्रूप तो जालो, विद्रूप तो जालो. खावंक ना, जेवंक ना. त्या वेळार ताका उडास आयलो, म्हज्या बापाच्या घरा कितलेशे जाण कामाचे मनीस जेवण खावन दादोशी आसा आनी हांव हांगा उपाशी रावता. आत्तां उठता, म्हज्या बापायशी घरा वयता. हांव उठतलो, म्हज्या बापायशी घरा वयतलो. ताणें निचेव केलो, ताणें निचेव केलो. हांव उठतलो, म्हज्या बापायच्या घरा वयतलो आनी सांगतलो, बाबा, हांवें चूक केली. तुजो पूत म्हणून घेवंक हांव योग्य न्ही. तुज्या कामाचो मनीस म्हणून म्हाका स्विकार कर. हांव उठतलो, म्हज्या बापाय सरशी वयतलो. ताणें निचेव केलो. आज तो निचेव आमी हर एकल्यांनी करीत जाय. हांव उठतलो, हांव उठतलो, म्हज्या देवा सरशी फाटी येतलो, परिवर्तन जातलो. हांव बदलतलो, हांव बदलतलो. म्हजी चिंतना बदलतली. हांव हांव म्हणल्यार गर्व, हांव म्हजें म्हणल्यार स्वार्थ हांव सोडतलो. म्हज्या कुडीच्या खुशाल्याक हांव हांव फाट करतलो. म्हजो राग हांव सोडटलो, म्हजो द्वेश हांव सोडटलो, म्हजो परीपण सोडटलो. हांव उठतलो, म्हज्या बापा सरशी फाटी येतलो, म्हज्या देवा थंय हांव फाटी येतलो. आनी देव ताका कशें त्या वेची पुताक बापायन आराम धरलें, आमचो देव आमकां आराम दवरूंक तयार आसा. पातका वरवीं आमी विद्रूप जाता. त्या भिकार त्या धाकट्या पुताचें सगळें मुखामळ विद्रूप जाल्लें. ताजें रूप कळनातलें. ताजें कॅस, ताजें न्हेसण पुरा गलीज तो दिसतलो जाल्यार ताजें काळीज खंय ताणें केदाळ ताणें बापाय लागीं फाटी वयचें म्हूण निचेव केलो. तक्षण बापायन ताका पोटलून धरलें. आमी निचेव करया, देवा थंय फाटी येता. म्हजें फातक रडोन हांव फाटी येता. पापया निर्भाग्या, पाप दे सणशी, पाप सणून पातये. आमी कितलीं गितां आसात प्राचीन काळाची. नातल्यार फातक रडोवन फाटी येत जाय. तर आमचे फातक रडोवन जेजू ते फाटी येवया. जेजू आमकां तयार आसा आमकां आराम धरूंक, आमकां पोटलून धरूंक. आमचो सोमी जेजू तयार आसा. मोगाच्या भावा भयणीनो, तयार आमकां आरोवन धरूंक. थोड्या वर्सां आदीं, थोड्या वर्सां आदीं हांव एका पिरगजेंत आसलो. शेनवाराचो दीस. हांव म्हज्या ऑफिसान बसून आसलो. एक तरणाटो त्या पिरगजेचो न्हय, थंयच्या एक ल्हानशें टावन, त्या टावनांत एका हॉटेलांत रूम करून तो आसलो. दुसऱ्या एका फिरगजीचो. त्या हॉटेलाक तो आयिल्लो एका उद्देशा खातीर. तो उद्देश कितें, तो आयलोच. कॉल बेल केलें. म्हाका ताजी वळख नातल्ली. हांवें सांगलें, कितें आयलाय तूं, खंय तावन आयलाय? ताका तो म्हणालो, फादर, म्हज्या जिणेचें निमाणें कुमसार जावंक हांव आयलां. हांव खंय आसा म्हणलें पिरगज हांव सांगना, पूण आतां एका हॉटेलांत हांव आसा. हांव वचोन आज राती म्हजो जीवच काणकाण येता. अरे सायबा, कितें जालें तुका, कितें जालें? म्हजो जीव म्हाका नाका, म्हजें निमाणें कुमसार जावंक हांव आयलां. ताज्या खांद्यार हांवें हात दवरून सांगलें, कितें जालें तुका, कितें जालें? भिये नाका, धैर्य घे. म्हज्या ऑफिसरांत आसलो कुरीस, त्या कुर्साक दाखोवन सांगलें, तूं कोणाक नाका जाल्यार जेजूक तूं जाय. साम 43 हांवें सांगलें, किर्तन वाचून सांगलें पवित्र पुस्तक. देव सांगता, you are precious to him, fear not. भिये नाका. देव सांगता, तूं ताका मोलादीक खंय. आनी म्हज्या ताका बस म्हणलें, कितें जालें, कितें जालें तुजें, कितें कश्ट, कितें समस्या, कितें अनवार आयलें? आनी तो म्हणालो, फादर, म्हज्या कडेन पयशांक कांय उणें ना. ग्रेस्त बापायचो पूत हांव, ग्रेस्त बापायचो पूत. म्हजे लागीं पयशे कितलेय आशिल्ले फादर. हांवें म्हज्या जिवितान सक्कडी कितें हांवें गम्मतां करचें, सक्कड गम्मतां केली. सगळ्या इश्टां खातीर भोंवलो. चार पांच गर्लफ्रेंड म्हाका आशिल्ली, तांच्या वट्टू गेलो. कुडीची दादोसकाय भोगलो. सक्कड कुडीची, कुडीक कितली खुशालाय दिवंक जाता त्या क्लायमॅक्साक हांव पावलो father. Every climax I enjoy. तो म्हणालो, कुडीची खुशालाय एका क्लायमॅक्स पावता म्हणसर हांवें एन्जॉय केला आनी ताज्या उपरांत कांय ना father. I enjoyed everything. I went after so many, म्हणालो तो, सांगूंक जायना. And as a result, everybody left me. म्हज्या आवय बापायक नाका, म्हज्या इश्टांक नाका, कोणाकी नाका, आनी देवाकी म्हाका बगसूंक जायना. Nobody can now for give me new life. म्हाका राती न्हीद ना, म्हाका खांतोणी, म्हाका भिरांत, कोणी म्हज्या लागीं उलयना, म्हाका समाधान ना, म्हाका संतोश ना. म्हजें खान हांवें केल्लें म्हजें कर्म, म्हज्या आवयक आनी हांवें तिरस्कार केला, इश्टांक तिरस्कार केला, म्हज्या थोड्यांक इश्टांक हांवें मारलां, कितें सकट वायट केलां, बसकळपण केलां, खोटेपण केलां, पयशांचो विबाड केला. भिये नाका. ताज्या खांद्यार हात दवरला आनी सांगलें, भिये नाका, आनीक वेळ उतरोंक ना. जेजू तुजो मोग करता, जेजू तुजो मोग करता. ताका हांवें बरी कुमसारा तयारी केली. ताच्या मुखामळ त्या तरणाट्याच्या अजुनूय म्हाका उडास आसा. मोगाच्या भावा भयणीन, जिन्स पॅन्ट, ग्रीन शर्ट घालून तो आयिल्लो त्या संजेच्या वेळार, शेनवारा. भिये नाका, धैर्य काणें, जेजू तुका नवें जिवीत दिता. तुज्या खातीर जेजू कुर्सार मेल्लो, तूं ताका मोलादीक म्हणून जेजू सांगता. सुट हांवें कुमसार जालो. मोगाच्या भावा भयणीन, सुट हांवें रडोन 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 कुमसार जालो, कुमसार जालो. आनी ताका सांगलें, आबसुलसांव दिलें. ताज्या मुस्तळ इगर्जी मागणें करनासलो. दुसऱ्या दिसा सकाळीं मीस आसा, 8 वरार, तूं मिसाक ये. हांव चिंतूना तो मिसाक येत म्हणून. दुसऱ्या दिसा सकाळीं 8 वरार तो मिसाक आयलो. मिसाक येतना पळयलें, ताजें तोंड तांबडें तांबडें. आदले दिसा तांबडें जाल्लें ताजें तोंड, तांबडें जाल्लें ताजें मुखामळ. आज एका नणचो प्रकाश ताज्या तोंडार फांकला. जेजू ताज्या जिवितांत आयला. जेजून ताका बक्षिलां, नवें जिवीत ताका दिलां. मिसल्ल्यान म्हाका मेळोंक आयलो. म्हाका पोटलून धरलें आनी म्हणालो, फादर, काल म्हाका बरी न्हीद पडली, देवान म्हाका बक्षिलें. म्हज्या मम्मीक फोन करून सांगलें, डॅडीक सॉरी. आनी म्हज्या इश्टांक फोन करून सांगलें, म्हाका बक्षिया, आज हांव घरा वता, म्हाका मम्मी डॅडी राखतात. पळय, अजुनूय तो तरणाटो आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. जेजू आमकां नवें जिवीत दिता. देवा थंय फाटी येवया. जेजू थंय कांयच उणें ना. मोगाच्या भाव भयणीनो, सगळे ताचें तें आसा. पवित्र किर्तन 84:4 सांगता, तुज्या मंदिरान तुका होगळाप दिवचे संतोशान जियेतले. वय सोमया, तुज्या मंदिरान तुका होगळाप दितले, संतोशान जियेतले. सोमया, हांव बक्षणें मागता सर, म्हज्या वायटांक कश्टांक म्हाका तूं बक्षणें दी. म्हज्या पातकान तूं हांव रडटा, कांटाळटा. एक सुटावें कुमसार अवकाश मेळटा, हांव जाता. एक अवकाश मेळटा, बरें सुटावें कुमसार जाता. पूण आज हांव निश्चय करता, जेजू, म्हजें लायफ तुका समर्पीत करता आज. Today is the breakthrough in my life. Breaking news म्हण येतात टिवीर. घडये घडये ल्हानसो विशय जाल्यार ब्रेकींग the news. आज म्हज्या जिणेंत breaking the news that I have surrender myself life to the Jesus. That is the breaking news today. That is the breaking news that I have surrender my life to you, Jesus. Jesus has come into my life. That is the breaking news. That is the breaking news for me. Everyone, हर एकल्याच्या तुमच्या जिवितांत एक break news, breaking news, that is जेजू तुझ्या काळजान प्रवेश केला, तुझ्या जिवितांत प्रवेश केला, तुझ्या कुटुंबात प्रवेश केला, तुझ्या राज्यांत, तुझ्या देशांत, सगळ्या संवसारांत जेजूक आज मनशाच्या काळजांत एक जागो मेळ्ळा. जेजू खंडी जावन आमकां सुटका दिता. कश्टांतले, नश्टांतले, वायटांतले, पिडे शिड्यांतले, मारेकार कोरोना व्हायरस निर्मूलन जातलें. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. आता ह्या सक्रमच्या आशिर्वादा वेळार सर पिडेस्तां खातीर मागया. त्या व्हायरसा हजारो हजारो आमचे भाव भयणी आस्पत्रेंत आसात. इटली, अमेरिका, भारत आनी स्पेन, फ्रांस, लंडन आनी इराण, गल्फांत, कुवेट आनी कतार, दुबय, मस्कट, हर एकांत, हर एक, सौदी, एकच एक गांव सोडिनासतना. देवा, तांची काकुळट कर. जेजू, तांची काकुळट कर. जेजू, आमची बिरमत पाव, मनशा बिरमत पाव. जेजू, हांव बक्स बक्षाणे मागता. जेजू देवा, तांची काकुळट कर. सर्व पिडेस्तांक, आस्पत नाशिल्ल्यांक सवकासाय दी. ह्या पिडेक बेगीनच वखद सोदून काडीचें विज्ञानीक तूं तांच्या मोतीक उजवाड दी. बेगीनच हे कोरोना व्हायरस पिडेक वखद सोदून येवनी. त्या सर्व पिडेस्तांक बरें कर जेजू. तुज्या मुली रक्तान तांकां बुडोवन काड, तुज्या मुली रक्तान तांकां बुडोवन काड आनी तांकां बरें कर. त्याच वरी तरणाटे भुरगे ब्रेन फिवर जावन आस्पत्रेंत आसा, काल वार्डा काडल्यान परतून इल्लें चड बरें आसा, बरें ना. सोमयान जेजू ताचेर तुवें बिरमत दिश्ट घाल. सोमयान जेजू त्या भुरग्या तरणाट्या भुरग्याचेर, धाव्या क्लासी भुरगें, धाव्या क्लासीचे भुरगें, चेडूं भुरगें ब्रेन फिवरा वरवीं बरें जावन वार्डा काडलें, काल राती चड जावन परतून ताका आयसी व्हेलां. सोमयान जेजू तुजी बिरमोची दिश्ट ताचेर घाल. थंयसर वार्डाक वचून सोमयान जेजू तो हात ताचेर दवर, ताका बरें कर जेजू. त्या चलयेक बरें कर जेजू, बरें कर जेजू. त्याच परी कोरोना व्हायरसाक खातीर दीस रात वावुरच्या वैजांक, नर्सांक, पारामिलिटरी, पारामेडिक्स हर एकल्यांचे सांगता तूं राव, तांकां धैर्य दी, तांकां तूं पिडेंतलें राख जेजू. तूं तांकां रक्षणाचें कोटें जा, रक्षणाचें कोटें जा. सर कुटुंबाचेर तुजे आशिर्वाद घाल. सर भुरग्यांचेर, भुरग्यांच्या परिसर, भुरग्यांचेर, ल्हान भुरग्यांचेर, प्रायवंतांचेर, पिडेस्तांचेर तुजे आशिर्वाद घाल सोमयान जेजू. तुजे आशिर्वाद सगळ्या संवसाराच्या कोणच्या कोणच्या वचून दी. सर कोरोना पिडे वळवळतल्या सगळ्यांक बरें कर सोमयान जेजू. सर वैजांक, सर नर्सांक तुज्या मुखार आमी तांचे आशिर्वाद घाल. सर विज्ञानी बेगीन हाका वखद सोदून काडून हे व्हायरस कितले बेगीन स्प्रेड जालें तितलेंच बेगीन ते निर्मूलन जाय शंकर तुज्या नांवान सोमयान जेजू. तुज्या मुलीक रक्ताच्या नांव तांकां सोमयान जेजू मागता. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. जेजूचे आशिर्वाद घेवन सगळ्यां दिमी घालया. घरांनी आसची सगळ्यां कोणा दिमी घालून सांगता, कोणी आराधनाक मेळ्ळ्यान कोणा तुमकां दिमी घालून सांगता तुमी दिमी घाला. कोणा दिमी घालून जायना तुमी बसा, कोणा बसोंक जायना न्हिदा, न्हिदिल्या कडेच जेजूक आराधन सुदी करया. आवडले आज जेजून तुमकां महिमा दिल्या, धैर्य दिलां, बेगीनच जेजू आमकां सुटका दिता. साक्रामेंता सष्टांगमान करूया, पुर्विल्ल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती अधर्या, सलवणवेच्या उस्कत विशीं भावार्थाची बळथिव्या, ससे बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती सा, पदवी महिमा सस्ना सस्ना एकाच ताळ्या हसिता, तुका दोगांयच्या स्पिरिता सामा समी नाडता. आमेन. हे देवा, विचित सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उडास तूं आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवण्याचो फळ सादांचो आमचे तुमी बागी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पयस मिस्तरा मान करून फावो कर, जो जे रास करताय ससनाचे आसना.